कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर 1 ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. सारीक विचारलं कॅबिनेट रिशफलान तुमचें नांव येतालें. म्हजें नांव पेपरावाले सदां छापता, फोटो सुद्दां छापता. ताका हांव काय करपाचें? तुमकां कितें उलोवणी जाल्या? तुमी धांवनाका, हांव जाग्यार रावता. आनी हांव धांवता. तुमी कितें विचारपा तें विचार, हांव सांगता. तुमचें नांव घेतालें कितें शपथ? कोण म्हजें नांव घेतात, पेपरांनी म्हजे फोटो येतात, म्हाका ताजेर कांयच कॉमेंट करपाचें ना. तुमचे कडेन उलोवप बी जालां? म्हणजे हांव ताजेर कांयच कॉमेंट करपाचें ना. हांव आसा थंय आसा. I live in present. हांव फाटल्यान चिंतना आनी मुखावेल्यान चिंतना. तुमी आतां आतां आसा हांव आसा थंय आसा म्हणून सांगलें तुका, ताजे भायर ना. हांव ताजेर कांयच स्टेटमेंट दिना सर. तुमी हांव ताजेर कांयच स्टेटमेंट तुमी म्हाका म्हज्या तोंडांतल्यान काडपाक सोदता. बळी पडना तसो म्हाका सुचना जाला. हांव कित्याक कितें बेजबाबदार उलोवपाक. Thank you.